ही दादागिरी सुरुवात जाल्लेली आसा आणि हेचो प्रत्यय आमकां बिडिओन आयिल्लो आसा। ही जी आयज जी जमनी विकाप आसा हाचो एक परिणाम असो दिसता, तुका कितें दिसता? म्हाका दिसता आमकां खूब उशिरा कळटा हे। 3 वर्सां पयलीं हांव ह्याच विशयाचेर उलयल्लो आनी एक स्पेसिफीक म्हटलेलें की दिल्ली आउटस्कर्ट्स ऑफ दिल्ली जी NCR एरिया नॅशनल रिजन कॅपिटल कळ्ळें, ज्या एरियेन जमनींच्या परस्पर वादान ज्यो मर्डरी जातात, अशें थापटां बिपटां गोंयांत मारतात तसलो विशय न्हू, तेची पुनरावृत्ती गोंयांत जातली काळांतरान म्हणून 3 वर्सां पयलीं स्टेटमेंट केल्ली आसा। आनी हेची सुरवात जर आमी पळयलें जाल्यार आज हांगासर आमकां BDO ऑफिसान जेन्ना असो अंधाधुंद कारभार जाता, जेच्या एखाद्या पंचायत सचिवाक जेन्ना हात घातलो वयता तेन्ना कळोवन चुकता की आमी गोंयांत आमची जी यंत्रणा आहा किंवा सरकार हो कितलो अपयशी ठरता पळय अशा विशयांचेर टॅकल करपाक वयतो। आज पुलिस स्टेशनाचेर सुद्दां आमी आयकले की वो कुछ नहीं रहता है, उसको ठोकना है, ऐसा अशा पद्धतीची भाशा आमकां आयकपाक आयले। हे आमी हेच्या पयलीं आयकला की तेंचो हो असो ते ह्या मायंडसेटाचे आसता, तर तेंचो विषय कसो आसता की इधर साला थप्पड़ मारा तो FIR रजिस्टर होता है म्हणटात ते, उधर गोली चलाया तो कुछ नहीं होता है, कळ्ळें न्हू। आनी आमी हे सगळें हे सहन करता। आज सुद्दां जेन्ना एखाद्या पंचायत सचिवाक जेन्ना एखाद्या BDO ऑफिसान जेन्ना हात घालतात ताका मारहाण जाता आनी थंयसरले स्टाफ आसात इतर आसात किंवा गोंयकार जे थंयसरले अवती भोवती आसलेले मनीस जर आपले मुखाटपणे जर पळयतात जाल्यार हांवें जे 3 वर्सां पयलीं सांगलेलें पळय तीच गोश्ट घडटली। आनी हाका कारणीभूत जर कितें जाल्यार सरकार आसा, सरकार यंत्रणा ह्या जबाबदार आसा। प्रत्येक वेळाचेर लोक धांवन रस्त्याचेर येवचे ना, अशें कितें जालें काय आमी धांवन येवप मागीर। दीपक, ह्यो विशय असो जो कॉम्प्लिकेटेड जाल्लो आसा, असेंब्ली चालू आसा, ह्यो विशय तुज्या तर्फे तुमच्या लिडरा तर्फे असेंब्लीन फाल्यां येतलो काय? असेंब्ली सोंपली फाल्यां, असेंब्ली सोंपली। असेंब्लीच्या फ्लोराचेर जे जे म्हणून विशय येता दर वेळाचेर आमी अशें हेच्या पयलीं सुद्दां कोरगांवच्या एका भुरग्याक उखल्लो असोच गोंयकारांचो परप्रांतीय आसलो कोण तरी, आनी आमी अशेंच येवन धांवन येयल्ले। तर तेचो रिजल्ट कितें म्हणून ठरता, रिजल्ट कितें ठरता? आमी जो पर्यंत रस्त्याचेर ह्या सगळ्या गोष्टींचो निशेध करिना, ही तर खरें म्हणचे जाल्यार सगळ्यांत तसो पयशे जाल्यार ही घाणेरडे कृत्य आसा। हेचो निशेध हांवें एकट्यान पूर्ण मोरजकार किंवा गोंयकारांनी हेचो निशेध करपाक जाय।